बीजेपीची गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी मुझे मोगल नावलकारांनो आज आम्ही न्हायल्या गेल्यात सगळ्यांक सांगपाक मोटरसायकलवाल्यांक पसरकारांक सगळे म्हणजे सामान्य आम आदमी जो आहा आज जे भाशेन रामाक ताजे आंगार जे घाये घातल्या तेच भाशेन हाल्या तुमच्या भुरग्यांक जरी तरी मारलो जाल्यार हे सरकाराक वचून आमकां न्याय मेळपाचो उपेक्षा ना। आज आमी सगळ्यांनी जाग जावपाची गरज आहा। आज तुमच्या भुरग्यांक मार जाल्यार तुमकां सारवा करपाक कोण ना। तेका लागून आज आमकां हो बीजेपीचो जो सरकार आहा जो गुंडागिरी करता ती गुंडागिरी बंद करपाक जाय। आनी तेका लागून आमी जेन्ना हो सगळो प्रोटेस्ट एक कॅन्डल लायट घेवन शास्त्रीन कमेस केल्लो तो शास्त्री सण आता आमी आख्खे गांवांनी सगळे बाजारांनी सगळे वाड्यांनी हे मशाल घेवन वयतले आनी हे मशाल घेवन ह्या सरकाराक मेसेज दिवपाक की तुमगेलो जो मास्टर माइंड आहा ते मास्टर माइंडाक तुम्ही जरी तरी एक्सपोज कोना जाल्यार गोंयकार आता पेट्टलो आनी गोंयकाराची सगळी भुरगीं रस्त्यार येतली। हे जे घेर आहा ते फकत रामा काणकोणकारा पासत न्हू ते आमगे भुरग्यां पासत आनी तेका लागून आज आमी रस्त्यांनी वचून प्रत्येक शास्त्रीकाराक उलो मारता की आज जे रामाक जाला ते हाल्या आमगे भुरग्यां जातले आनी जेन्ना हे आमगे भुरग्यां जातले तेन्ना हे पुलीस येवपा नाय कित्याक हे सगळे हे सरकारागेले गुंडा। आज हो गुंडा सरकार बीजेपी गेलो आमकां गोंयांत नाका आनी तेका लागून आज आमकां सगळे उलो मारताय की हे जे उल्याक जेन्ना आमकां उलो मारतले तेन्ना तुमी सगळ्यांनी रस्त्यार येवपाची गरज आहा। कित्याक जरी तरी आज आमी एकठांय जायले जाल्यार आमगेले एक्टिविस्ट भावांक जे ते एसकोन ट्रिटमेंट दिताय ते दीत रावतले आनी हेच्या मुखार कोण एक्टिविस्ट जावपाक पावपाना कोण गोंयच्यो जमीन साल्वार करपाक पावपाना। आज ही जी गुंडागिरी चलता ती गुंडागिरी चलता गोंय जमिनी पासत। आज जे कन्वर्जन जाला आज जे दोंगर काडटाय हे सगळे दोंगराचे आनी खजानाचे आनी शेताचे मोगान आनी ते पैशा लागून आज हे सगळे गुंडा आज हे पोसून दवरलो आहा हे बीजेपी सरकारान। आमकां हेचे निषेध मारपाक जाय। हे सरकाराक आज एक क्लियर मेसेज तुम्ही हे मास्टर माइंडाक कोण तो सांगपा जायो। तुम्ही जर तरी या मास्टर माइंडाक सांगना जाल्यार गोंयभर आमी अशेंच करून वयतले आनी गोंयभर ही मशाल रॅली आमी व्हरतले आनी ह्या सरकाराक दाखोवन दितले की गोंयांत आमकां सुसेग जायो गोंयच्या भुरग्यांक सुसेग जायो। तुमगे प्रत्येक भारतीय जनता पार्टी जी आहा ते भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्यांक तेंगे भुरग्यांक तेंकाय सुसेग जायो। तुमगे खंयच्याय कार्यकर्त्यांक नाका की तेंगे भुरग्यांक रामा जशें मार पडलो जाल्यार ते कोण पावपाना आनी तेका लागून आज जस्टीस एगेन्स्ट रामा जस्टीस फॉर रामा आनी जस्टीस फॉर गोवा एंड गोवन्स एट लार्ज। गोंयांत गुंडागिरी नाका आनी गोंयांत ही तुमची हुकुमशाय आनी गोंयांत हो गुंडा सरकार आमकां नाका। तेका लागून आमी गांवांनी वचून ही मशाल रॅली आयसून आमी चालू करता। आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी बीजेपीची गुंडागिरी हे गोंय कोणाचे हे गोंय कोणाचे भावांनी भयणीनो आयज आमच्या गोंयांत जे सिच्युएशन आसा आयज आमच्या गोंयच्या एका भावाक ज्या भशेन काही गुंडांनी
आणि पॉलिटिकली स्पॉन्सर्ड गुंडांनी मारलो, ज्या कंडिशनात मारलो, ज्या भाशेन मारलो, त्या चोयत जाल्यार आमकां सगळ्या गोंयकारांक आज भिवपाची गरज आसा. आमकां भिवपाची गरज आनी भिला म्हणूनच आज आमी रस्त्यार देवला. हे सरकारान कसले मंत्री ना. एक टायमार आमचो सीएम म्हणटालो ह्या लोकांचेर कसल्यो केसीस ना, आज आमचेर पाळी येयला. ह्या सरकारान कसले मंत्री ना. ह्या सरकारान रेपिस्ट आसा. ह्या सरकारान लोकांच्यो बायलो पळोवंक घेवन वचपी लोक आसा. ह्या सरकारान गुंडा आसा. ह्या सरकारान जमनीक खावपी लोक आसा. ह्या सरकारान लोकांक मारून उडोवपी लोक सुद्धा आयज आसा. आणि अशें एक सरकार, अशा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार तुमकां जाय? तुमकां जाय? म्हणून आमी म्हणटा बीजेपीची गुंडागिरी, बीजेपीची गुंडागिरी, बीजेपीची गुंडागिरी. आयज आमी सगळे नावेली गांवांत हिंगासर एकठांय जाल्ले आसात. आयज दिसाक हांव खूब एक सकाळी मोन्नाचे मीस आयकिला, मागीर शिंतोरी गेले. सांजे एक मरण गेला आतांच, आनी तेच शिंतोरी आमकडे पावला आनी तिका पळयलोलें आसा. आयज म्हाका, फाल्यां तुका. जे रामा काणकोणकाराक जाला ते आयज तेका जाला जाल्यार फाल्यां ते आमकां सगळ्यांक उलो ना. जरी तर आयज आमी हिंगा नावेली जाग्याचेर एकठांय जाल्यार एक मॅसेज घेवन येयल्यात सगळ्या नायकारांक आनी हिंगा जे कोण आमचे बरोबर आहात तांकां की ही जी गुंडागिरी बीजेपीची आमकां नाका, आमकां जाय. देखून सगळे लागीं नायकारां लागीं बाकी हिंगासर जे कोण फ्लाय करता तेंच्या लागीं मागता की हे ज्यूसचे जेवण आसा हे आमच्या गोंयकारांनी हातीक घेयला. माशाल घेवन मुखार गांवगांवांनी वचोन लोकांच्या मनांत घालपाचे आनी लोकांक सांगपाक जाय की हे जे कोण रामा काणकोणकाराक जाला ते फाल्यां आमकां जावपाक शकता. आनी ताका लागून सगळे गोंयकारांनी एकठांय जावपाचे आनी हेचेर निशेध करपाचो आनी हो निशेध लावपाक आमचे हे मागणी तुमच्या लागीं दवरता. मोगाल नावेलकार भाव भयणांनो आनी समज गोंयकारांनो, आयज तुमकां खबर आसा ह्या सरकारान मेळून आयज कितें केलेलें आसा ते आमचो एक तरणाटो रामा काणकोणकार सो गोंयच्या मोगा खातीर गोंयचे जे वायट जाताले विरोध करतालो आनी हाका तेणी मेळून कांय गुंडांनी मारून ताका आयज तो हॉस्पिटलांत आसा. आनी हे आमी आयज फुडें येयले जाल्यार तरणाटे सांगून करता ह्या सरकाराक तुमी बाबाजो फोकस करा एम्प्लॉयमेंटाचेर, फोकस करा हेर इश्यूचेर, फोकस करा तुमच्या राज्याचे रस्त्याचेर बांद जालेले आसा आनी हे गुंडाराज बंद करात. इश्यू घेयात आनी लोकांच्या लागून काम करात. खंय कोण वयर सोडटा हे इश्यू काडटा ताका दाबोवन ताका मारून आनी आमी फुडें सरले जाल्यार आमी सरकाराक सांग करता गुंडाराज बंद करा. आनी हे इन्सिडंटीक कोण मास्टर मायंड आसा हो तुमी आमकां दाखोवन दिवपाची चड गरज आसा. आनी आमी हे जर बंद जायना जाल्यार आमी हेच्या मुखारूय वयतले आनी सगळे लोक आयज आमी ही माशाल चालू केल्या ही फुडें वचत रावतली. देखून मागता गुंडाराज बंद करात आनी कामाचेर तुमी ध्यान दवरात तुमचो आनी लोकांक विशाल दवरात. तेन्ना तुमकां लोक शाबासकी दितले. देव बरें करूं. गोंयकारांनो जाग्या जायात उठत फुडें सरत. जो आमच्या राखणदाराचेर बाब रामन
हाचेर केला तो ताचेरूच न्हय हे सोबत एक गोंयकाराचेर हो अटॅक जाल्लो आसा आनी हो अटॅक करून ताका विचारतात मारता आसतना तूं राखणदार तूं गोंयचो राखणदार अशें म्हणून ताका टेबलाचो मार मारला जाल्यार हे कुंडा कोणें काडले मास्टरमाइंड कोण शेवटो बावटो कावटो कोणाचो फुडें सरात आमकां सांगून दियात लायन दियात हो फुडें कोण तो मास्टरमाइंड ताका मारू दुसरे कोणाकूय उबे करूं नाकात हॉटेलांत दवरून ताका धरून हाडूं नाकात आनी म्हणूं नाकात हांव हो मास्टरमाइंड म्हणून सगळे गोंयकारांक खबर आसा कोण मास्टरमाइंड खंयचो पूण आमकां जाय तुमी ताका धरून लोकांच्या मुखार उबो केलेलो जे मेरेन तो आमकां मास्टरमाइंड गोमनाक कोण पळय तो आमी गोंयकार अशेंच मार्शाल पेटोवन दिसान दीस हे कोणशाच्या आमी असं आव्हान उडयतले आनी निशेध मारतले असलो भ्रष्टाचारी जुगला पाटीचो सरकार आमकां नाका जो आमकां गुंडागिरी दाखयता आज ताचेर गुंडागिरी केल्या फाल्यां आमचेर करतले असलो